ताणें आमकां टायम दिल्लो आहा. देव बरें करूं म्हणटा तुका. आमच्या पंच मेंबरांक सगल्यांक ती सगळीं एकामेकाक हात मारून आमी काम करता. हिंगा आग्नेलाचो न्हू, मॅडमीचो न्हू, आमचो सगल्यांचो. आनी तुमी आमच्या ह्या प्रोग्रामान वांटो घेवन तुमचोय उतून येस आहा. सो मॅडमीचो जावं सरपंचाचो जावं पंच मेंबराचो आमचो झेडपीचो आनी हे तुमी लोक आहा पळय ते हांव सगल्यांचे आभार मानता. आनी आमी सदांच तुमचे पासत आसतले. हें लास्ट टायमूय सांगलेलें हांवें. बट आमी कितें जाता इलेक्शनाक लागून मेवताच. बट आमी धाकटे प्रोग्राम करून तुमकां कितें करूंक जाता पळय ताका लागून आमी सदांच मेळोन आसा. जावं एग्रीकल्चर, जावं हेल्थाचो, जावं डेवलपमेंटाचो. संदीप बाबान सांगला त्या प्रमाणे आमचें शार वाडत आसा आनी आमी त्या प्रमाणे आमीय काम करीत आसा. बट एग्रीकल्चर आमी सोडूंक ना. कित्याक हांवूय म्हजोय बापूय एक शेतकारी आनी हांव जाणा शेतान काम करपाक कितली आवड जाता पळय तें. आयज लोक मेळना काम करपाक आनी शेतां पाड सोडलेलीं आहा. आमी करया, कितें हेल्प जावं आमी तुमकां सपोर्ट करतले. पयले जाले मनीस, दुसरे जाले काम करपाक इक्विपमेंट. आतां आमी युनायटेड फार्मर्स ऑफ तालिगांव त्या भुरग्यांक घडोवन हाडलेले आहा. कित्याक तुमची कामां करपाक. आयज कोण तरी फुडाकार घेवपाक जाय आनी तेणी घेतलेलो आसा. हांव ताका गौरीशाक आनी तेजे टिमीक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक बारीक गोश्टी बट ती गमना घडोवन हाडपाक व्हेरी डिफिकल्ट आनी कितले त्रास पडटा ते आमी जाणा. कशें वावता आनी कशें सक्सेस दिवपाक वावता पळय ते. सो इक्विपमेंट जावं ते शेतान कोंसपाक जावं पंप, फेन्सींग, सरान म्हटलां ते भाशेन बांय मारपाक कितले जाण येता आमकां हिंगासर बांय हें करया, आमी तांकां सपोर्ट करूं. तातूंतूच न्हू WRDनूय सपोर्ट करता. सो हांव कितें म्हणटा पळय डिस्ट्रिब्युशन हें जालें म्हणून न्हू आमकां एक तुमचे कडेन उलोवपाक आनी तुमचे मनां उजवाडावपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेवता. कितें आमी करूंक शकता, कशें करूंक शकता, कशें करया मेळोन आमी तर उलयत आनी करीत आमी सक्सेसफूल जातले. कित्याक आमचें नांव आहा पळय ताळगांव आहा तें तशेंच दर्या ताळगांवकारांची भाजी बरी म्हणून फामाद आसा. आतां आमी लास्ट टायम प्रोग्राम केल्लो तेन्ना ब्रिंजॉल ताका आमी पेटंट हें दिता, नांव दिता. फाल्यां ताळगांवची ब्रिंजॉल म्हणून तुका फामाद आसतली. तेंय करता आमी. सो आमचे वतीन कितें करपाक जाय तें आमी सदांच करतले आनी तुमकां हेल्प करपाक सदांच आसतले. हेजेरूच रावचें न्हू. आमचें शेत आनी आमचें बी आनी साऱ्याचेरूच. मातसो वेळ जाला आसतलो कोरोना व्हायरस आनी पॅन्डेमिकाक लागून लॉकडावन सगल्यो गोश्टी आसा ते हांव उलयना. तुमकां करूंक जाय ते भाशेन आमी करता. लेट जाय जाल्यार आमची नेक्स्ट टायम आमी बरें करया. दुसरें म्हणटा पळय तें आमचे शेतान वाल आमी वेजिटेबल रोयता पळय ते आमी हेजून बियां येवं ना. ती येयली म्हणटकूच मातशी नांवां दिवची. आमचे दिक्षाबाई आसा हिंगा ते कडेन नांवां दिवची बाबा कोण आपूण वेजिटेबलाची बियां कसलीं सोदता पळय ती हांव कशे भाशेन हाडून प्रोवायड करता तुमकां फ्री ऑफ कॉस्ट. आनी आयजूय हो प्रोग्राम केला पळय तो पंचायतीचे मार्फत आमी तुमकां हो फ्री ऑफ कॉस्ट दिता. सो मुसीबत कितें आसा खंय डिफिकल्टी आहा आमचे पंच मेंबर आसा, आमचे वॉलंटियर्स आहा, आमची मॅडम आसा ती सदांच केन्नाच ना म्हणना. आयज तेका पावना कित्याक तांकां आनीक प्रोग्राम आसलो. सो आमी सदांच हेल्प करपाक तुमचे फुडें हाजीर आसतले. इतलेंच सांगून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आमी चड वगत तुमचो घेयना. आनी हें फुडें करपाक तुमचो हेल्प आहा तो तुमी फुडें येता तशी आमी तुमच्या फाटल्यान धांवन काम करून तुमकां करपाक रेडी आसतली. दुसरो आनीक एक प्रश्न हांव सांगूंक सोदता मलेरिया आनी डेंगूचेर. खूब टायम जाल्लो आहा पावसाचो आनी हो वीक आमी दवरलेलो आहा मलेरिया डेंगू क्लिनिनस सॅनिटेशन फॉगिंग स्प्रेईंग करपाक. आमी एका वाड्यांनी आमी करता
आनी चालू केल्लें आसा. सो ही पॅम्फलेटां तुमकां डिस्ट्रिब्यूट करतली, आमची पंच मेंबरूय धाडटली, तुमकां वॉट्सॅपाचेरूय धाडटले. बिकॉज आयज ह्यो गोश्टी आहा पळय मातश्यो आसपाक जाय, अवेरनस करपाक जाय. शेजाऱ्याक बाबा तिका उदीक आसा, कोणान उदीक आहा जाल्यार तें माती घालून पुरोवया. कट्ट्यांनी उदीक उरता, वाजांनी उदीक उरता प्लेटीन, तितून ते मस्किटो ब्रिडींग जावं. साद्यो गोश्टी. मागीर आमी येता फॉगिंग करता, मागीर आमी येता क्लीन करता, टायम जाता. हें पयलें आपापल्याच्या घरांत तर करी जाल्यार आमी हें डेंगू आनी मलेरिया काबार करूंक शकतले. आतां आमचो 37मान प्रोग्राम आसा, आमी थिंगा वता, दोतोर येवपाचो आसा, तेजे टिमींग घेवन लोकांक अवेरनस करपाक. हांव ह्या माध्यमांतल्यान तुमी आतां कितलींच जाण आसा हिंगासर, तुमी 10 जाणांक सांगूंक शकता बाबा आमी मातशें आमचें वांगण लिंप दवरया, गटर कितें लिंप करपाचें आहा जाल्यार आमकांय सांगा, आमी करून दिता. सो हें प्रॅक्टीस आमी करया आनी आमचो गांव तालिगांवचो आनी सगल्यांक आमी सुटसुटीत रावया. हें आमी करूंक शकतले, करया आमी. प्लीज हेल्प अस आनी आमी तुमकां हेल्प करतले. इतलेच 2 उतरां सांगून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमचे सगळ्यांचे भाग्य अशें आसा की ह्या भागाक तुमचो आग्नेल बाबा सारको सरपंच लाभले कडेन आसा. जो सरपंच म्हाका दिसता हांव हांगाच काम करता. म्हाका कामा निमतान एक दिसाक 8 येवच पडटा, 7 येवच पडटा, 7:30 येवच पडटा, 8 येवच पडटा. पूण हांव जितले टायम ह्या सायडीच्यान पास जाता तेन्ना म्हाका आग्नेल बाब सरपंच तुमचो खंय तरी उबो रावन खंय तरी कोणा तरी ऑफिसरांक कित तरी काम करता तो दिश्टी पडटा ह्या भागांत. सो आग्नेल बाबा सारको सरपंच मेळप हें खरेंच एक ह्या तालिगांवच्या पंचायतीच्या लोकांचें भाग्य अशें म्हाका दिसता. तुमकां खबर आसतलें की तालिगांव ही पणजी सिटीच्या बाजूची पंचायत. सो ऑटोमॅटिकली पणजी जेन्ना पळय सिटी जाता तेन्ना तालिगांव पंचायती बी सिटी जाता, ऑटोमॅटिकली सिटी जाता. पूण आग्नेल बाबाचो प्रयत्न आसा की आग्नेल बाब म्हाका सकाळ फुडें दिश्टी पडटा. काल सकाळी हांव पास येता आसतना मुखार एक कलवट आसा, ते सेलिब्रेशन म्हणून एक रेस्टॉरंट आसा, त्या रेस्टॉरंटाच्या सायडीक तो कलवट निवळ करतालो. आयज हांव येता आसतना पळयलो की तो आनी खंय तरी मुखार खंय तरी लायट खंय तरी पडलेली कितें जाल्ली तें पळयतालो. सो आग्नेल बाबालो हें आसा की सिटी जाल्ले कारणान लोकांक सिटीच्यो ज्यो पळय फॅसिलिटीज आसात त्यो दिवपाच्यो, त्यो इन्फ्रास्ट्रक्चर पळय कितें आसा तो सुदारपाचो. त्याच बरोबर आमच्या ह्या भागाच्यो आमदार आनी मिनिस्टर बाय जेनिफर मोन्सेरात हांच्याय बी सहयोगान, हांच्याय बी सपोर्टान आग्नेल बाब जो पळय हांगा एग्रीकल्चर डेव्हलपमेंट जो करता तो खरोच तेंचो एक सामको तेंची तोखणाय करपा सारकी हें आसा. की तुमकां खबर आसतलें की जेन्ना पळय सिटी जेन्ना वाडटा तेन्ना सिटी बरोबर एग्रीकल्चर हें इलें कमी जायत वयता. एग्रीकल्चरा कडेन कोण लक्ष दिना. सगळ्यांचें लक्ष आसता की सिटी जाल्ले कारणान सिटी डेव्हलपमेंट, सिटी भितर कशें आसपा जाय, सिटी भितर घरां कशीं आसपा जाय, सिटी भितर गटार कशें आसपा जाय, सिटी भितर लायट कशी आसपा जाय. पूण हेचे बरोबरच आग्नेल बाबाचो आनी आमच्या युनायटेड फार्मर्स क्लब आनी जेनिफर मोन्सेरात बायचो एक उद्देश आसा, एक तेंचो प्रयत्न आसता की सिटी जशी आमी डेव्हलप करतात त्याच बरोबर एग्रीकल्चर कशें डेव्हलप करप हेजेरूय बी तेमी जोर दिल्ले कडेन आसा. आमी गेल्या वर्सा सावन हो प्रोग्राम आमी स्टार्ट केल्लो. गेल्या वर्साक आमी कितलींश्या लोकांक भाताचें बी तशेंच आमी सारें दिलें. आतां जर आमी एग्रीकल्चर जर करतलो जाल्यार एग्रीकल्चराची स्टार्ट ही पावसा पासून सुरवात करपाक जाय. पावसाक जर आमी तुमकां खबर आसा ही फाटलीं खुबशीं वर्सां ह्या भागांतली जी पळय शेतां आसा ती पडंग आसली, खुबश्या लोकांनी रोयली नासली. पूण गेल्या वर्साक आमच्या आग्नेल बाबाच्या प्रयत्नान आमी जी पळय जितले लोकांक बी दिलें तितल्या लोकांनी बी व्हरून त्या शेतांक लायलें आनी ती शेतां परत रिवायव केली. आतां ही शेतां रिवायव करप ही पावसाक योग्य, कित्याक पावसाक सपोज आमी जर तें शेत रोयलें जाल्यार त्याच कुडक्याक आमच्यांनी मागीर वांयगणांक आमी कितें करपाक शकतात, आमी भाजी करपाक शकतात. आमी जर पावसाक जर ही शेतां जर निवळ केलें ना आनी जर एकदम जर वांयगणां जर आमी गेले जाल्यार तें शक्य ना. सो पावसा पासून आमी सुरवात करपाक जाय. गेल्या वर्साची आमची इनिशिएटीव म्हाका दिसता एकदम बरी जाली. आनी तेजे नंतर रबी सिजनाक वांयगणां सिजनाक
हांगच्या लोकांनी इतली भाजी रोयली की त्याचो इफेक्ट आमकां पॅन्डेमिकाच्या टायमार दिश्टी पडलो. कित्याक पॅन्डेमिकाच्या टायमार जशी पळय खेडे गांवांनी भाजी जाता तेज्या पेक्षा म्हाका दिसता डब्बल भाजी हांगाच पिकली. तुमी आजून पळयतले की हांगा कितलेशे कुडक्यांनी भेंड्याचे क्रॉप आजून आसा शेतांत. कितल्योश्यो बायलो रस्त्या सायडीक बसून भेंडे विकतात, कितलेशे बायलो रस्त्या सायडीक बसून तवशी विकता, आंबे विकता, चिडकी मिडकी विकता. सो हे एक्चुली कितें आसा, हे तुमी सगळ्यांनी पळय एक उत्पन्न केलें, त्या उत्पन्नाचें तुमकां फळ मेळटा. आनी हें फळ हें जें पळय उत्पन्न घेवप आसा पळय न्ही, हें तुमचें रायट टायमार जाल्ले कडेन आसा. कित्याक ह्या टायमार पॅन्डेमीक जाल्ले कारणान वा कोरोना डिजीज जाल्ले कारणान म्हाका दिसता ह्या भाजयेची ह्या टायमाक चड गरज आसली. आनी हांगा जी पळय सिटीनी जे बिल्डिंगांनी लोक रावता किंवा जेंचे कडेन जेंकां भाजी मेळनाली असली टायमार तुमी तांकां एक अशें देवदूत कशें जाले ह्या भागांतले शेतकार की तुमी तांकां फ्रेश भाजी हाडून पिकोवन तांकां आमच्या लोकांक हांगा तयार करून दिली. आतां पॅन्डेमिकाचो पिरियड जावन न्ही म्हाका दिसता मॅडम जेनिफर मोन्सेरातान ह्या भागाक पॅन्डेमिका टायमार इतलें काम केलें. हांगा ह्या तुमच्या मतदारसंघाचे कितलेशे भाग आसले जे कंटेमिनंट झोन म्हणून आमी डिक्लेअर केल्ले. आनी ह्या कंटेमिनंट झोनाक म्हाजो एज अ डायरेक्टर ऑफ हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन पूण म्हाजो डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट जातालो. कित्याक ह्या कंटेमिनंट झोना भितर जितली पळय लोकांक किट्स दिताले, जावं ती ग्रॉसरी जावं कडधान्य जावं भाजी जावं ही सगळे किट्स दिताले, ते हांव म्हाज्या ऑफिसांतल्यान पॅकींग करून हांव धाडटालो. आनी मॅडम आमकां अशी डायरेक्शन्स आसले की कंटेमिनंट झोनाक जितली फॅमिली आसा तितल्याय झोन फॅमिलींक भितर त्या किट्स पावपाक जाय, त्या लोकांक जाता तितलो हेल्प करपाक जायो. आनी ती पर्सनली मॉनिटर करताली, ऑफकोर्स थ्रू रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट. कलेक्टर आसतालो त्या टायमार, डेप्युटी कलेक्टर आसतालो. आनी ह्या भागांक जितली पळय कंटेमिनंट झोन जाल्ले तितल्या झोनाक आमी किट्स सामकी दिले. मॅडमीच्या प्रयत्नान, मॅडमीच्या डायरेक्शना अंडर किंवा मार्गदर्शना अंडर आमी ह्या भागांतले जितली कंटेमिनंट झोन आसले तांकां आमी किट्स दिले, जेणे करून हो जो पळय कोरोना डिजीज आसा तो चड स्प्रेड जावं नये हेजे खातीर आमी खूब प्रयत्न केले. म्हाका दिसता आग्नेल बाबाचो आतां तरेतरेचे पंप येयल्या, पेट्रोलाचेर चलपी, केरोसिनाचेर चलपी पंप येयल्या, डिझलाचेर चलपी पंप येयल्या. किंवा पयलीं कितें जातालें, लायटीचो जर पंप बसयतलो जाल्यार 3 फेज कनेक्शन जाय आसतालें. आतां 3 फेज कनेक्शनाचें सुद्दां गरज ना, सिंगल फेजाचेर चलपाचे पंप येयल्या, बारीक पंप. तुमगे सपोज जर एक 2000 स्क्वेअर मिटर जर शेत आसा, तेतून जर तुमी बारीकसो होणको मारून थंग जर पंप बसयता आनी एग्रीकल्चर करता जाल्यार गोवोरमेंटा सायडीन सगळी सबसिडी आसा. पंप घेता जाल्यार 90% सबसिडी आसा, बाय मारता जाल्यार 75% सबसिडी आसा. तुमी जर बी घेतले जाल्यार बियाक 50% सबसिडी आसा. आग्नेल बाब तुमचे बरोबर आसतलो. तुमी एक लिस्ट करपाक जाता, खंय खंय शेतांक कोण कोण बाय मारपाक इंट्रस्टेड आसा, खंय तुमी फेन्सिंग करपाक इंट्रस्टेड आसा. फेन्सिंग करपाक, आडो काडपाक किंवा सरी मारपाक ताकाय बी सबसिडी आसा. तुमी सपोज जर कसलेंय जर कितें करपाक जर हेतून भितर आडो म्हणा, फेन्सिंग म्हणा, बाय म्हणा, पंप म्हणा, हेतून भितरले जर कितें जर इन्फ्रास्ट्रक्चर जर तुमकां जर करपाक जाय जाल्यार तुमी आग्नेल बाबा कडेन तुमचें नांव दिया, तुमची लिस्ट करया. आनी तुमकां मुखार पळय जशें पळय टायम टू टायम कितें गायडन्स जायो, कितें हेल्प जाय म्हाजी सायडीन म्हणा, तें तुमकां हांगाच येवन आमी मिटींग करया आनी हांव तुमकां तें सगळें गायडन्स आनी हेल्प दिवपाक तयार आसा. सो आमी त्या दृश्टीन विचार करया. ती पयलींची पद्दत घेवन बसप ना, इल्लेशें शेत रोयलें, इल्लो अशी भाजी रोयली, हातीन उदक घातलें तशें ना. आतां सुदारणा जशी जशी जाता तशें आमी बाय मारप, पंप बसोवप, पायपलायन करप, ही सद्या काळाची टायमाची गरज आसा. सो ह्या दृश्टीन विचार करून आमी खंय खंय कितें जो पळय डेव्हलपमेंट करपाक जायो तो डेव्हलपमेंट करया. तें करपाक तुमी सरपंचा कडेन नांव दिवचें आनी तुमची सगळ्यांक एरिया पळोवन आमच्यांनी जाय जाल्यार पर्सनली तुमचे फिल्डा वचून इन्स्पेक्शन करपाक जाता आनी तुमकां कितें हेल्प, कितें तुमकां गायडन्स करपाक जाय तें आमी दिवपाक आसतलें. तांचो प्रयत्न आसा तो एकदम बरो प्रयत्न आसा. असोच प्रयत्न आनी अशीच जर उमेद जर आग्नेल बाबान जर मुखारी दवरली, तुमची ZP आसा, तुमचे पंचायत मेंबर आसा, तुमी सगळ्यांनी जर इनिशिएटीव जर घेतली आनी आमी जर स्लो करून जर हो भागांत जितली पळय पडंग जमीन आसा ती जर कल्टिवेट केली, कितें ना कितें तरी कल्टिवेट करप, खंय ना खंय भाजी रोवप, मुळो रोवप, तांबडी भाजी रोवप, तशी जर आमी जर प्रयत्न जर करीत रावले म्हाका दिसता आख्ख्या पणजेक सिटीक
पणजी सिटीक जी पळय जितली भाजी जायी तितली भाजी आमी हांगच्यान ह्या भागांतल्यान पिकोवन आमी सप्लाय करूंक शकतले। आनी हें करता आसतना म्हाका दिसता तुमचो फॅमिलीकय बी फायनान्शियल जो पळय बारीकसो हातभार कितें लागपा जायो तो हातभार तुमकां लागतलो। हांव आमचे सरपंच आग्नेल बाब आनीक आमच्या ZP बाय वैशाली हांगा दोगांकय परबी दिता। तशेंच आमची मॅडम जेनिफर बाय हांकांय बी हांव परबी दिता कित्याक तेमी जो पळय हो इनिशिएटीव स्टार्ट केला वो इनिशिएटीव एकदम बरी वाटचाल करता, बरे डायरेक्शनान वयता आनी म्हाका दिसता तुमचें उदाहरण पळोवन म्हाका दिसता फुडले पाटीक आमकां हेज्या पेक्षा डबल टिब्बल फार्मर ह्या भागाक मेळटले आनी हो आमचो जो पळय